नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. स्ट्रीट लायट उबारपाक आनी दुरुस्ती करपा खातीर दर एका मतदारसंघात वीज खात्याक एक स्काय लिफ्ट गाडी दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. केंद्रीय संरक्षण मंत्रालय गोंयांत डिसेंबर वा जानेवारी म्हयन्यांत 3 दिसांचे नो इयर आर्मी प्रदर्शन आयोजीत करतले. DRM डिजिटल रेडिओ प्रसारणाचेर मराठी भाशेंतलो एक व्हिडिओ प्रोमो आकाशवाणी पणजीचे प्रकाशन कार्यालय प्रमुख HPT पणजी आकाशवाणी आनी दूरदर्शन केंद्र गोंयचे उपमहासंचालक सुनील भाटिया हांच्या हस्तुकीं उक्तावण. राष्ट्रीय अंतराळ दिसा निमतान 23 ऑगस्टाक राज्यांतल्या माध्यमीक शाळांनी तरेकवार कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. आतां पुराय खबरो. स्ट्रीट लायट उबारपाक आनी दुरुस्ती करपा खातीर दर एका मतदारसंघात वीज खात्याक एक स्काय लिफ्ट गाडी दितली अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. बुधवारा मंत्रालयातल्या वीज खात्या वतीन 38 स्काय लिफ्ट आनी 12 क्रेनींचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार जी तारोलकार, मुखेल वीज अभियंता स्टीफन फर्नांडीस आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. सरकारान ह्या गाड्यां खातीर एक पयसो खर्च करूंक ना. गाड्यांची 5 वर्सां खातीर देखरेख आनी दुरुस्ती कंत्राटदार करतले. कंत्राटदाराक 5 वर्सां खातीर 114 कोटी रुपया भाड्याच्या रुपान दितले. फाटल्या 5 वर्सांत सरकारान फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून वीज खात्यांत गुंतवणूक केल्या. लायनमॅनांक दुरुस्ती वा हेर कामां करपा खातीर खांब्याचेर चडचें पडटा. अशें करतना लायनमॅनाक शॉक येवपाची शक्यताय आसता. हाचे आदीं शॉक येवपी 2-3 घडणुको घडल्यात, देखून तांचो जीव वाटावपाक स्काय लिफ्ट घेवपाचो निर्णय घेतलो. स्काय लिफ्ट आनी क्रेनींत वेगळो बॉक्स आशिल्ल्यान लायनमॅनाक चड सुरक्षा मेळटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. स्काय लिफ्ट घेवपाचो प्रस्ताव 2022 सावन प्रलंबीत आशिल्लो. वीज खात्यान स्वता गाडी विकतो घेतिल्यो जाल्यार खूब खर्च येवपाचो. ते भायर देखरेख आनी दुरुस्तीचो वेगळो खर्च जाता आशिल्लो. हाका लागून कंत्राटदाराचो पर्याय वेंचून काडला. पुराय काम त्या कंत्राटदाराचें आशिल्ल्यान त्या दिसा काम पुराय करपाचें सक्तीचें आसा. चवथी पयली स्ट्रीट लायटीच्या दुरुस्तींची कामां पुराय जातलीं अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. केंद्रीय संरक्षण मंत्रालय गोंयांत डिसेंबर वा जानेवारी म्हयन्यांत 3 दिसांचें नो इयर आर्मी प्रदर्शन आयोजीत करतले अशें राज्य रक्षा मंत्री संजय सेठ हांणी सांगलां. गोंयच्या तरणाट्यांनी भारतीय सेनेंत तांचें करियर घडोवचें अशें आवाहनूय तांणी केलें. तशेंच गोंयांत सैनीक स्कूल स्थापन करपाचो यत्न केला अशें संजय सेठ हांणी म्हळां. जाल्यार देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यात ज्या गोंयकारांनी योगदान आनी बलिदान दिलां तांचेर लेखी डॉक्युमेंटेशन आसपाक जाय अशें मत बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी व्यक्त केलां. तशेंच सरकारी नोकरेक इत्सूक आशिल्ल्या उमेदवारांनी देशाच्या लश्कर सेवेंत कमीत कमी 2 वर्सां प्रशिक्षण घेवप बंधनकारक जावपाक जाय अशें मत आर्लेकर हांणी व्यक्त केलां. ते चैतन्य प्रतिश्ठानाच्या गोंय फाट्यान आयज पणजे कला अकादमीत आयोजीत एक राखी सैनिकां खातीर ह्या कार्यावळीच्या उक्तावणा वेळार उलयताले. अंदू ह्या उपक्रमाचो 11वें वर्स. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून राज्य रक्षा मंत्री संजय सेठ जाल्यार मानाचे सोयरे म्हणून TJSPचे बँकेचे अध्यक्ष शरद गांगल आनी बिहार राज्याचे राज्यपाल तशेंच चैतन्य प्रतिश्ठानाचे अध्यक्ष राजेंद्र आर्लेकर हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीक गोंयभरांतल्या 185 शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या विद्यार्थ्यांनी 54,372 राखयो सैनिकां खातीर स्वता तयार करून भारताच्या शिमेवेल्या सैनिकांक धाडल्यात. ह्या कार्यावळीक भारतीय सैन्यांतले अधिकारी तशेंच शिक्षक आनी देशमोगी व्हड संख्येन हजर आशिल्ले. कार्यावळी वेळार मानेस्तांक तशेंच सैन्यांतल्या जवानांक राखी बांदपाची प्रतिकात्मक कार्यावळ जाली. HPT आकाशवाणी पणजी हांगा 21 ऑगस्टाक हिंदी कार्यशाळे उपरांत DRM डिजिटल रेडिओ प्रसारणाचेर मराठी भाशेंतलो एक व्हिडिओ प्रोमो प्रसारीत जालो. आकाशवाणी पणजीचे प्रकाशन कार्यालय प्रमुख HPT पणजी आकाशवाणी पणजी आनी दूरदर्शन केंद्र गोंयचे उपमहासंचालक सुनील भाटिया हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. हालींच आकाशवाणी पणजीन जागरूकता निर्माण करपाक आनी DRMचो प्रत्यक्ष डेमो दिवपाक DRM डिजिटलाचेर मॉडेल जनजागृती मोहीम राबयल्ली. ह्या मोहिमेंत कार चालक, विक्री वेवस्थापक, विक्री अधिकारी, हित संबंध वेवस्थापक आनी गोंय राज्यांतले कार शोरूम कर्मचारी हांचेर लक्ष केंद्रीत केल्लें. ह्या जनजागृती मोहिमांच्या आदारान मराठी भाशेंतलो व्हिडिओ प्रोमो डॉ. थम्मीनाना कृष्णाराव आनी सहाय्यक अभियंता CP हरिकुमार हांणी सुनील भाटिया हांचे देखरेखी खाला भोवसा खातीर तयार केल्लो. वेगवेगळ्या शोरुमांत मॉडेल जनजागृती मोहीम घेतली. हातूंत मारुती, एरिना आनी नेक्सा, MG मोटर्स, टोयोटा आनी मर्सिडीज बेन्झ हांचो समावेश आसा. नमुनो सर्वेक्षण आनी लक्ष गटांच्या अभिप्रायाचेर आदारीत एक प्रोमो चालू आसा. मराठींतलो हो DRM डिजिटल रेडिओ जागृताय प्रोमो आज 21 ऑगस्टाक प्रसिद्ध जालो. हाचे आदीं कोंकणी भाशेचो प्रोमो 15 ऑगस्टाक 78व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या निमतान रिलीज जालो. तो आतां DDच्या YouTube चॅनलाचेर उपलब्ध आसा. कार्यावळीक दूरदर्शन आनी आकाशवाणीचे कर्मचारी हजर आशिल्ले. राष्ट्रीय अंतराळ दिसा निमतान 23 ऑगस्टाक राज्यांतल्या माध्यमीक शाळांनी तरेकवार कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. 23 ऑगस्ट 2023 ह्या दिसा भारताचे चांद्रयान विक्रम रोवरा सयत चंद्रार देंविल्ले तो हो दीस. भारत सरकारान हो दीस राष्ट्रीय अंतराळ दीस म्हणून जाहीर केला.
ह्या वर्सा सावन सगळ्या शाळांनी 23 ऑगस्टाक चंद्रार पावल दवरतना मनशाचे जिणेक स्पर्श ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर आदारीत साबार कार्यावळीचें आयोजन करचें अशें केंद्रीय आनी राज्य शिक्षण खात्यान मागलां. खासा विज्ञान वर्ग, सेमिनार, व्याख्यानां, प्रश्नमंजुषा सर्त अशा कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव आसूं येता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिराची 16वी अखिल गोंय बायलांची फुगडी सर्त 14 ते 20 ऑक्टोबर मेरेन कला मंदिराच्या मास्टर दत्ताराम सभाघरांत जातली. पयली येवपी 120 पंगडांक पयली येवपी पयली तत्वाचेर सर्तींत प्रवेश मेळटलो. सर्ती खातीर प्रवेशिका फॉर्म 23 ऑगस्ट ते 24 सप्टेंबर मेरेन कला मंदिराच्या कार्यालयांत उपलब्ध आसतली. अर्ज घेवपाची निमणी तारीख 3 ऑक्टोबर आनी सर्तीची निमणी फेरी 20 ऑक्टोबराक जातली. प्राथमीक फेरीच्या दरेका सत्रांत पयल्या 3 उत्कृश्ट पंगडांक 5,000 रुपयांची इनामां दितले. निमणे सर्तीत जैतिवंत जाल्याक पयले इनाम 40,000 रुपया आनी घोळटोकरण, दुसरे इनाम 35,000 रुपया आनी तिसरे इनाम 30,000 रुपया दितले. तशेंच उर्बा वाडोवपा खातीर पयले 15,000 रुपयाचे, दुसरे 12,000 तर तिसरे 10,000 रुपयाचे आनी उत्कृश्ट गायनाक 3,000 रुपया आनी 2,000 रुपयाची इनामां आसतली. सर्तीचो सविस्तर कार्यावळ आनी म्हायती कला मंदिराची सदस्य सचिव स्वाती दळवी हांणी पत्रकार परिशदेंत जाहीर केला. ह्या वेळार कार्यक्रम अधिकारी सुनील केरकार, सांस्कृतीक अधिकारी दीपक नायक, श्रीकांत गावडे आनी उदय वेळीप हजर आशिल्ले. गोवा कॉलेज ऑफ म्युझिक स्टुडंट्स कावन्सिल 2024-25 तर्फे गोंयची सगळ्यांत आवडीची आंतर महाविद्यालयीन स्तरावेली सांस्कृतीक आनी पारंपारीक सर्त घुमट आरती सर्त घुमटांगण 30 सप्टेंबर 2024 दिसा पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांजांगा आयोजीत करता. ही सर्त मुखेलपणान महाविद्यालयीन पावण्यावेल्या तरणाट्यांक तांच्या संगीत मौलिकते वरवीं आपली खाशेली प्रतिभा दाखोवपाक एक माची दिवपा खातीर आसा. गोंय संगीत महाविद्यालयाच्या घुमट आरती सर्तीच्या विजेत्यांनी डिझायन केल्लो आनी विद्यार्थी मंडळान आयोजीत केल्लो घुमटांगण पयलेच खेपे भव्य पद्दतीन करतले. घुमटांगण 2024 गोंयच्या सांस्कृतीक, पारंपारीक आनी दायज संगीताची रचना आसतली. हे सर्तींत गोंयची जायतीं महाविद्यालयां वांटो घेवन आपली प्रतिभा दाखयतली. अंदू 350 ते 500 विद्यार्थी आनी प्रेक्षक ह्या भव्य कार्यावळीक साक्षीदार जातले अशी अपेक्षा आसा. वेगवेगळे नामनेचे व्यक्ती, सोयरे वक्ते आनी परीक्षक म्हूण ह्या कार्यावळींत उलोवप करतले. त्या संगीत मळावेल्या नामनेच्या संगीतकाराक आपोवन हाडून आनीकूय व्हड गर्दी आकर्शीत करपाची आनी ही कार्यावळ अविस्मरणीय करपाची येवजण गोवा कॉलेज ऑफ म्युझिक स्टुडंट्स कावन्सिलान आंखल्या. ह्या कार्यावळीक व्हड संख्येन हजर रावन भुरग्यांची उमेद वाडोवची आनी कार्यावळ यशस्वी करची अशें आयोजकांनी मागलां. ह्या कार्यावळींत वांटेकार जावपी इत्सूक पंगडांनी चड म्हायती खातीर 9370 44 7294 ह्या नंबराचेर संपर्क सादचो अशें आवाहन कावन्सिलाचे सरचिटणीस मेधास धेंपो हांणी केलां. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरा वतीन नाट्यतंत्र कौशल्य कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा माचयेर प्रकाश आनी माचयेची रचना अशा 2 विभागांनी जातली. कार्यशाळा 24 आनी 25 ऑगस्टाक जातली. तशेंच 31 ऑगस्ट आनी 1 सप्टेंबराक ही कार्यशाळा जातली. शेनवारा सांजवेळा 4 ते 6 मेरेन आनी आयतारा सकाळी 10 ते सांजवेळा 4 मेरेन कार्यशाळा आसतली. दोनी गटांत दरेकी 30 अर्जदारांक पयली येवपी पयली तत्वाचेर प्राधान्य दितले. कार्यशाळे खातीर प्रवेश फॉर्म कला मंदिर कार्यालयांत उपलब्ध आसात. अर्ज घेवपाची निमणी तारीख 22 ऑगस्ट मेरेन आसतली आनी चड म्हायती खातीर कला मंदिरा कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. वास्को मतदारसंघांतल्या मायमोळे वाठारांतली सुवात ही शेतां खातीर सुगूर केल्ली तेन्ना ती परत शेतकारांच्या सुवातीन करची अशी मागणी दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांणी केल्या. फाटलीं कितलींशींच वर्सां त्या सुवातेर पावसाचें उदक तशेंच हळशिकेचें उदक सांठोवन तळें जाल्लें. थळावे आमदार दाजी साळकार हांणी तें नितळ करून पर्यटक सुविधा दिवपाची तयारी केल्या. खासदार कॅप्टन फर्नांडीस हांणी आयज त्या सुवातेची पळोवणी केली. तांणी म्हळां की त्या सुवातेर पयलीं शेतकार शेतां करताले. गोंय सरकारान ती सुवात करून जांची आसा तांकां परत दिवची नाजाल्यार रस्ते दिवपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. ह्या वेळार तांचे बरोबर आदले नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीस, आगुस्ट डिकोस्टा, राल्फ त्रिनिदाद आनी हेर वांगडी हजर आशिल्ले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. स्ट्रीट लायट उबारपाक आनी दुरुस्ती करपा खातीर दरेका मतदारसंघात वीज खात्याक एक स्काय लिफ्ट गाडी दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केल्या. केंद्रीय संरक्षण मंत्रालयान गोंयांत डिसेंबर वा जानेवारी म्हयन्यांत 3 दिसांचे न्यू इयर आर्मी प्रदर्शन आयोजीत करतले. DRM डिजिटल रेडिओ प्रसारणाचेर मराठी भाशेंतलो एक व्हिडिओ प्रोमो आकाशवाणी पणजीचे प्रकाशन कार्यालय प्रमुख HPT पणजी, आकाशवाणी पणजी आनी दूरदर्शन केंद्र गोंयचे उपमहासंचालक सुनील भाटिया हांचे हस्तुकीं जाले. राष्ट्रीय अंतराळ दिसा निमतान 23 ऑगस्टाक राज्यांतल्या माध्यमीक शाळांनी तरेकवार कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान 233 अंश 1